शेनवारा फातोडेर नरकासुराच्या वधान देशाबरोबर राज्यांतय हिंदू भावांनी दिवाळी थाटान मनयली. पणटी आकाशदिव्यांच्या उजवाडान परजळी राज्यांतलीं घरां. शुक्रारा नरक चतुर्थी निमतान तरणाट्यांनी मोठ्या उमेदीन नरकासुराच्यो प्रतिमा करून नाचून गावन नरक चतुर्थी रंगयली. असत्याचेर सत्याचो विजय करीत नरकासुराक शेनवारा फातोडेर जाळून राज्यांत दिवाळेक सुरवात जाली. सबंद देशाबरोबर राज्यांतय नरकासुराच्या वधान हिंदू भावांनी दिवाळी व्हडा उमेदीन मनयली. आमी आतां नरकासूर केल्लो आसा तो आतां आमी जळयला आनी आतां दिवाळी जाल्लेली आसा आनी आतां सगळे जाणां खोशयेन सगळे जाणां घरा वयतले, न्हातले बीन आनी सगळें कितें केलां बीन फळार बीन ते खातले. घरा वचून पयलीं न्हातले, मागीर कपडे दुसरे घालतले, कितें फळां आसा ती खातले आनी देवाच्या नांवान ते फळ स्विकार करतले. हे सगळें करपाक आमकां एका मनशान हेल्प केला, तो जावन आसा शेखर म्हणून. आमचो तो आग्गो पयल्या दिसांच्यान आमच्या वांगडा आसलो, आमकां हेल्प केली आनी ही तेजी सगळी आयडिया, हे सगळे स्पिकर बीन तेणीनूच दिला आमकां. आकाशदिव्यांच्या सजावटीन आनी पणट्यांच्या उजवाडान सगळीं घरां परजळीं. जिणेची कोडसाण पयस करून नव्या किरणाक येवकार दीत हिंदू भावांनी नव्या दिसाची सुरवात काट्टां फोडून केली. ह्या निमतान वेगवेगळ्या तरेचे जिनस घरांत रांदप जाले. गोड फोव, तिखट फोव, उसळ अशे जायते जिनस शेजार पाजराक वांटून एकामेकाक दिवाळेची परब भेटयली. तशेंच घरांतल्या बायलांनी परंपरे प्रमाण जमनीर रांगोळी पितारून दिवाळेच्यो परब्यो दिल्यो. पळयात राज्यांत रंगिल्लो दिवाळेचो सण. RDX Goa bureau report.